नमस्कार आणि होकार. कार्यावळ तुम्ही खंयची ऑर्गनायज करतात, आयोजीत करतात, एक इव्हेंट ऑर्गनायज करतात, मागीर तो कसलो जावं, सामाजीक जावं, धार्मीक जावं, सांस्कृतीक जावं, साहित्यीक जावं वा राजकीय स्वरुपाचो खंयचो जावं, ह्यो खंयच्योय गजाली जेन्ना तुमी ऑर्गनायज करतात तेन्ना लोकांक सांगपाचें आसता, लोकांक कळोवपाचें आसता. आनी तेन्ना लोकांक कळयतकर ते येतले काय ना हाची खात्री करून घेवपाची आसता. ह्यो सगळ्यो गजालीचेर सगळे इव्हेंट्स एका प्लॅटफॉर्माचेर मेळ्ळे जाल्यार कशें जातलें. तर तें तुमकां हाडून दिता eventgoa.com ही नवी वेबसायट. ही पळयात, हाजेर कार्यावळी ज्यो आसात त्यो कार्यावळी दुसरो कोण घालचो ना. तूं कार्यावळी ऑर्गनायज करता, तुवेंच सगळ्यो डिटेल्स घालपाच्यो, सगळ्यो फोट्यां सयत व्हिडिओ सयत सगळी डिटेल्स घालपाक मेळटात. ही पळयात, ती तुमच्या मोबायला वयल्यान बसून तुमी करपाक शकतात वा कंप्युटरा वयल्यान वा टॅब आसा टॅबा वयल्यान करपाक शकतात. आतां तुमी मोबायलाचेर गेले जाल्यार पळय हो पळयात, हो क्रोम हो एक ब्रावजर. अशे तरेचे वेगवेगळे ब्रावजर असतात तुमच्या मोबायलाचेर. तुमी हांगा थंय इव्हेंट गोवा हें टायप करपाचें. हें पळयात, eventgoa.com टायप जालें. हें टायप जालें की पळय ही वेबसायट. हांगा सगळ्यांत वयर ज्यो आसात त्यो टुडेज इव्हेंट्स. हें रेकॉर्ड केलां ते दीस हांगा फोंड्या भितर मावशी आमकां खावशी हें नाटक आशिल्लें. ह्या नाटकाच्यो सगळ्यो डिटेल्स हातूंत भितर आसात. आनी मुखार येता ते अपकमींग इव्हेंट्स, फुडली कार्यावळी खंयच्यो आसात त्योय तुमच्यांनी घालपा जातात. ही पळय, ही हांगा सोशल आसा, ही अवेकन दी लायट विदीन यू म्हणटी एक योगाच्या वर्कशॉपाची ही इव्हेंट. हो वास्को सप्ता जो जाता त्या समितीची आम सभा आसा. हे मोगा भितर पळय लॅक्चर आसा. ही कोंकणी भाशा मंडळाची वर्सुकी सर्वसादारण बसका. हें दुसरें आसता माधव देवस्थान दशमी उत्सव, व पंचमवेद गोमंत विद्यानिकेतनाचो नाटकाचो महोत्सव. हे शिवाजीचे पोर्ट्रेट आसा ते पेंटिंगाची स्पर्धा. उद्गार हे पुस्तक लोकार्पण सुवाळो म्हापशां भितर आसा ताचे. अशे तरेच्यो सगळ्यो कार्यावळी ह्यो हांगा आसात. आनी ताज्यो खंयच्या दिसाक कितें आसा तें कळपा खातीर पळय हांगा बूक युअर डेट अशे तरेची एक कॅलेंडरी आसा. ज्या कॅलेंडराचेर जर गेले जायत जाल्यार आतां हांगा पळय हांव तुमकां 8 तारखेची मारता. 4 कार्यावळी आसात. तातली एक आसा सांखळे, दुसरी आसा मडगांव, तिसरी आसा वास्को, चवथी आसा पिळेर्ण. ताजे नंतर मागीर कशे तरेन घालप ताजी डिटेल्स हांगा आसात. आनी ताजे शिवाय हांगा तुमकां बाकीचे म्हणजे सामाजीक लेवलाचेर वर्कशॉप आसा, मिटींग आसा, लेक्चर आसा, इंटरेक्शन, ट्रिब्यूट, सोशल अवेरनेस, सेमिनार. इतलेंच कित्याक पळय हांगा बर्थडे आसा, एज्युटेशन आसा, ग्रामसभा आसा, इवन फ्युनरल. जप करून एक फ्युनरल जालें जाल्यार खंय वचपाचें कितें ताजी डायरेक्शन्स बी सगळीं थंय मेळपाक शकतात. अशे तरेची कल्चरल आसा, ड्रामा, डान्स, कॉम्पिटिशन, फॅशन शो, फंक्शन, म्युजिकल कॉन्सर्ट, पेंटींग एक्झिबिशन, अशे तरेची सगळी. कितें पळय रिलिजियस आसात, रिलिजियसा भितर सगळी जनरल बॉडी मिटींग धरून रिलिजियस सेरेमनी, फेस्ट, जात्रा, अशे तरेची सगळी रिलिजियस प्रोसेशन्स. लिटररी साहित्यीक आसा, साहित्यिकां भितर पळय बूक रिलीज, बूक डिस्कशन धरून पोएट्स मीट, स्टोरी टेलिंग, वर्कशॉप, अशी ह्यो कितें लेक्चर आसा. आनी कितें आसा एज्युकेशनल आसा. एज्युकेशना भितर पळय शिक्षणीक, एन्युअल सोशल मिटींग, कॅम्प, कॉम्पिटिशन, एज्युकेशनल कॉन्फरन्स, गेस्ट लेक्चर, प्रोग्राम, PTA मिटींग, ह्यो सगळ्यो गजाली आसात. पॉलिटिकल पसून आसात. पॉलिटिकला भितर पळय राजकीय फेलिसिटेशन, पॉलिटिकल एजिटेशन, धरणां, लेक्चर, मिटींग, रॅली, वर्कशॉप. आनी स्पोर्ट्साच्योय बी. स्पोर्ट्सा भितर पळय एथलेटिक्स, बॅडमिंटन, बास्केटबॉल, क्रिकेट, चॅस आनी कितें व्हॉलीबॉल, सगळ्यो गजाली. ह्यो सगळ्यो गजाली अशे तरेन जाय जाल्यार तुमच्यांनी एडूय करपा जाता. अश्यो सगळ्यो जे इव्हेंट जाता ते हाजेर घालपा जातात. आतां खंय कितें आसा हें कळपा खातीर तेय ताज्योय डिटेल दिल्ले आसा. ते पळय मडगांवा भितर 2 इव्हेंट, म्हापशां भितर 1 इव्हेंट, सांखळे भितर 1, फोंड्या भितर 2, पिळेर्णा भितर 1, वास्को भितर 1, बायणा वास्को 1, अशे तरेच्यो ज्यो सगळ्यो आसात त्यो सगळ्यो डिटेल्स हांगा तुमकां ह्या हाजेर मेळटात. आनी ताजी जवळ जवळ 1 आनी 2 न्ही, वेगवेगळी 40 फिचर्स आसात. आनी 40 फिचर्स घेवन ही अशी वेबसायट घडयल्या. म्हणजे आतां ही मावशी आमकां खावशी हाची धरली जाल्यार ताचे बरोबर हांगा पळय तुमकां दिसतलें हांगा डायरेक्शन आसा. हें डायरेक्शन जर तुमी घेतली जायत जाल्यार पळय तो फोंडा कला मंदिर आसा त्या डायरेक्ट तुमकां गुगल मॅपाचेर व्हरता. आनी गुगल मॅपाचेर तुमी हांगच्यान सरळ स्टार्ट मारपाक शकतात. मारपाचें, बरोवपाचें कांयच गरज ना. इव्हेंट गोवाचेर वचपाचें आनी थंयच्यान मागीर तुमी स्टार्ट करून थंय वचपाचें, अशे तरेचें आसा. हीच गजाल तुमी शेअर करपाक शकतात. ह्यो हांगा तुमकां शेअर करपा जाता. फेसबुका भितर जाल्यार फेसबुकाक, ट्विटराचेर जाल्यार ट्विटराचेर, हे पळय वॉट्सॅपाचेर जाल्यार वॉट्सॅपाचेर. आनी वॉट्सॅपाचेर समजा तुमी हांगा जर केली जायत जाल्यार ही
ही पळय अशी तरेन येता सगळे डिटेल्स येतात वॉट्सॅपाचेर पळय हें अशे तरेन दिसतलें हो पोस्टर दिसतलो पोस्टरा सकयल ताजे डिटेल्स ताजे पळय हें आनी मावशी आमकां खावशी अमके दिसाक आनी क्लिक दी पोस्टर फॉर फर्दर डिटेल्स मुखाल्ली डिटेल्स कितें आसात त्यो सगळ्यो डिटेल्स तुमकां हांगा ज्यो आसात त्यो मेळटल्यो इतलेंच न्हय तर तातूंत भितर आतां तूं कोणी येतलो काय ना लोक हें तुमकां कळपाक जाय जाल्यार त्यो कळपाची पळय हांगा आसा हांगा येतलो काय कितें तें सांग म्हणून जो तो ओपन करता ताणें फक्त वॉट्सॅपाचेर हांगा मारपाचें आनी मारलें की सरळ तुमच्या त्या नंबराचेर तें वता आनी पळय हो सांगता तुका हांगा आय वील अटेंड नंबर ऑफ पर्सन्स कितले लोक येतले तुजें नांव कितें हांगा हें अशें तरेन नांव जर घाली जायत आनी हें नांव घालपाचें आनी सरळ धाडून दिवपाचें आनी कितें आसता ह्या पोस्टरा भितर हे फोटो गॅलरी आसा तुमच्यांनी फोटो गॅलरी घालपाक जाता हे फोटो नाटकाचे जे आसा ते नाटकाचे फोटो हांगा घाल्ले आसात सगळे ताचे बरोबर पळय आयोजक मागीर हो सुधीर केरकार हो अभिनेता प्रशांती शिरोडकार अभिनेता आनी निर्माता सनी नायक आडपगेकार श्वेता खांडेपारकार अक्षय वागुर्मीकार गौतम गावडे हो दिग्दर्शक हाज्यो सगळ्यो आनी हांची फक्त इतलेंच न्हय आतां हो दिग्दर्शक कोण कितें हें जर तुमकां कळपाक जाय जाल्यार प्रोफायल लिंक आसा तो तुमकां सरळ जी प्रोफायल लिंक तुमी घालता ताजी फेसबूक पेज जाल्यार फेसबूक पेज ताजी खंयचीय ताजी विकिपिडिया पेज आसपाक शकता ताजी CV आसपाक शकता ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो सगळ्यो तुमी घालपाक शकता आनी कोणाक जाय ताका तो वाचपाक शकता अशे तरेचें हें इव्हेंट गोवा एक डायनेमीक वेगवेगळी 40 फिचर्स आशिल्ली आतां तुमी म्हणटले हें घालप कशें हें घालपा खातीर सादें पयलीं तुमी eventgoa.com वचात ओपन केली की तुमकां पयली खेपेक रजिस्टर करचें पडटलें पयली खेपेक रजिस्टर करपा खातीर पळय सामकी सकयल लॉगिनाच्या सकयल बरयल्लें आसा रजिस्टर नाव आतां हांव ह्या रजिस्टर नांवाचेर क्लिक करता जाल्यार हांगा हें पळय फ्री लिस्टींग कांय करपाचें ना तुमी फक्त तुमचें नांव घालपाचें हांव आतां म्हजें नांव घालतां आतां हांव म्हजी हांगा ईमेल ID घालतां ताजे नंतर हांव म्हजो हांगा मोबायल नंबर घालतां हो मोबायल नंबर घालो डन हांगा मागीर तुमकां जाय तो पासवर्ड जो आसा तो पासवर्ड तुमच्यांनी घालपाक जाता एक फावट तुमी रजिस्टर केलें की ताजे नंतर तुमकां परत एक फावट लॉगीन येतलें त्या लॉगिना भितर एक लक्षांत दवरात हें घालतना हें रिमेंबर मी म्हणटा तें क्लिक करपाक याद दवरात तुमी हांगा तुमचो फक्त मोबायलाचो नंबर तो मोबायलाचो नंबर घालपाचो तुमचो पासवर्ड घालपाचो आनी हें रिमेंबर मी म्हणटा तें क्लिक करपाचें तुमचो पासवर्ड घालो हें घालें की लॉगीन करपाचें लॉगिना भितर हें पळय तुमचो इव्हेंट गोवा वेबसायट ओपन जातली आतां लॉगिना भितर हांगा हें पळय हांगा मुद्दम दिल्लें आसा लिस्ट युअर इव्हेंट्स म्हणून हांगाच सकयल दिल्लें आसा थंय वचपाक जाता वा तुमच्यांनी हांगा वयर जे इव्हेंट गोवाच्या सायडीक एक मनशाचें चित्र दिसता ताजेरय मारपाक जाता ताजेर जर तुमी क्लिक केलें जायत जाल्यार परत तुमकां थंय लिस्ट युअर इव्हेंट दिसतलें तें लिस्ट युअर इव्हेंटूय तुमच्यांनी मारपाक जाता आतां हांगा तुमकां ज्या भाशेंतल्यान तें घालपाक जाय ती भाशा तुमच्यांनी चूज करपाक जाता म्हणजे इंग्लिशी भितर कोंकणी भितर वा मराठी भितर आमी आतां इंग्लीश म्हणया आनी हें पळय हांगा सगळ्यो तुमकां डिटेल्स मेळटल्यो हांगा तुमच्यांनी जाय जाल्यार वेगळी भाशा मागीर चूज करपाक जाता लिस्ट युअर इव्हेंट हो पळय हो कोंकणी भितर आसा तो कंटिन्यू करया जाल्यार हे पळय हांगा तुजो इव्हेंट तूंच तयार कर कशें तयार करप तें सगळें हातूंत भितर सांगिल्लें आसा ताजे फोटे बिटे पयलीं काडून दवरपाचे GPS लिंक पयलीं काडून दवरपाची आनी कितें सगळी डिटेल्स आनी मागीर हें सगळें करतकर एक एक गजाल तुमकां हांव दाखयतलो मागीर सेव करत वचपाचें आनी सेव करून पयलीं दवरपाचें आनी तें सेव करतकर मागीर सगळ्यांत लास्ट सबमीट करपाचें आतां हें करपा खातीर कितें करपाचें की पयलीं तुमची इव्हेंट जो आसा त्या इव्हेंटाचें नांव हांगा कार्यावळीचें नांव कितें आसा तें घालपाचें हांगा फोटो जो आसा तो फोटो तुमच्या इव्हेंटाचो कसलो तुमी पोस्टर केला वा आनी कितें आसा तें येदोळ शिवाजीचें कशें एक पोर्ट्रेट दाखयल्लें तें जस्ट काडिल्लें गुगला वयल्यान आनी तें घाल्लें हांगा कळपा खातीर आनी ते फायल फॉर्मेटाक बी फक्त 2-4च आसात ती 4 एक आनी मॅक्झिमम एक फावट फोटो वचचो ना जाल्यार तो 2 MB इतलो कमी करप गरजेचो लक्षांत दवरात 2 MBच्या सकयल आसचो पडटा कार्यावळीचें नांव घालें की मागीर वर्गवारी तुमचो कसली कार्यावळ आतां ती कार्यावळ जी आसा ती कार्यावळ पळय ही आसपाक शकता सामाजीक हाजेर बसका आसपाक शकता ग्रामसभा आसपाक शकता आनी कितें आसपाक शकता साहित्यीक आसपाक शकता कवी संमेलन आसपाक शकता कथाकथन व्याख्यान आनी कितें आतां आमी जर म्हणजे खेळाचें बी आसा तें तुमी हांगा चूज करपाचें हें व्याख्यान म्हणून केलें हांगा उपमाथाळो समजा तुमी एक सांगलें खंयचो तरी टुर्नामेंट आनी तो टुर्नामेंटाचो हांगा मागीर उपमाथाळो हे चड दीस काय एक दिसाचें जें आसा तें तुमी एक दीस चूज करात एक दीस चूज करतकर मागीर तुमी तारीख जी आसा ती तारीख मारपा खातीर कांय करत बरोवपाची गरज ना तुमी फक्त हांगा वचात तुमकां कॅलेंडर ओपन जातलें त्या कॅलेंडराचेर तुमकां जाय ती तारीख तुमी चूज करात ती हांगा मारली मागीर टायमा भितर पळय हांगा सगळें परत टायमाचें मेळटलें तुमकां जो टायम आसा हो पळय 10:30 वरांचेर पूण तुमी चूज केलो 10:30 AM आनी तो टायम हांगा आयलो अशे तरेन आतां समजा तुमचो जर इव्हेंट ऑनलायन जर आसलो
जाल्यार तो ऑनलायन म्हणून तुमी घालात, हांगा रोखडेंच सकयल ऑनलायनाची लिंक येतली. जर ती नासत जाल्यार ती ऑफलायन म्हणत ती GPS ती लिंक वतली. आनी ऑफलायन म्हणलें की मागीर तुमी थळ घालात. थळा खातीर खंयचें थळ तें तुमी बरयात. ओके, हांगा कितें तरी हांवें घालां, एक हें आसा जस्ट तुमकां दाखोवपा खातीर. आनी मागीर जें आसा तें तुमी हांगा मुखार वतकर मागीर ताची GPS लिंक तुमकां सांगलें हांवें की गुगल मॅप्साचेर वचपाचें. म्हणजे आतां तुमी गुगल मॅप्स जर हांगा मारले जायत जाल्यार त्या गुगल मॅप्साचेर जर तुमी खंय वचपाचें कितें तें तुमी घालपाक शकतात. हें राजीव कला मंदीर, मुखार शॅर म्हण आसतलें, ह्या शॅराचेर मारपाचें. तें शॅर मारलें जाल्यार तुमकां हांगा दिसतलें कॉपी लिंक म्हणून. ही लिंक सरळ कॉपी करपाची आनी परत तुमी हांगा येवपाचें आनी तातूंत भितर ती फक्त पेस्ट करपाची. ती पेस्ट केली की जालें. मागीर खंयची शारा भितर हें आसा, सांखळे भितर आसा जाल्यार सांखळी म्हणून घालात. हांगा तुमकां आनी खंयचे डिटेल्स घालपाक जाय जाल्यार त्यो डिटेल्स घालात आनी हांगा जें सेव आसा तें सेव करात. ताजे नंतर तुमकां वेळापत्रक घालपाक मेळटा. म्हणजे फुडली तपशिला खातीर खंयची तारीख ती वेच, ती तारीख तुगेली मागतले तुजे कडेन, ती तारीख घाली की तातूंत भितर ती तारीख येतली. ती तारीख आयली की त्या तारखे भितर मागीर तूं सगळें वेळापत्रक डिटेल घालपाक शकता. माचयेर कोण कोण आसात ताजें नांव तुज्यान घालपाक जाता, ताजो फोटो हांगा PDF जर ताजें कितें आसत बायोडेटा जाल्यार तो PDF तुज्यान हें करपाक जाता. वा वळख सांगपी कसली विकिपिडियाची, सोशल मिडियाची, फेसबुकाची, ट्विटराची वा आनी खंयची लिंक आसत ती लिंक घालपाक जाता. ताजो पद वा हुद्दो कोण तो मनीस, तो कोणी चीफ मिनिस्टर आसपाक शकता, तो घडये एक धर्मगुरू आसपाक शकता, आनी कितें अशे तरेचें कितें आसपाक शकता. तो कोण आसा कितें तें तुमच्यांनी सगळें सांगपाक जाता. तो येजमान आसतलो, येवकार, आयोजक आसतलो, सुत्रधार आसतलो, कोण आसतलो, काणयेकार आसतलो, सादरकर्ता आसतलो, हे ताजें माचये वयलें स्थान कितें एक्झॅक्टली आसतलो, अध्यक्ष आसतलो, ते अध्यक्ष म्हणून तुमच्यान घालपाक जाता. ताजो फोटो हांगा प्रतिमा जोड म्हणून तातूंत भितर घालपाक जाता. आनी इतलेंच न्हय तर आनीक लोक जे आसात ते हांगा आनीक जोड म्हणून आसा, प्लस मार्क आसा, त्या प्लस मार्काचेर ते घालपाचें. प्रत्येक खेपे सेव करपाचें लक्षांत दवरात. आयोजकाचो तपशील आयोजक कोण तो वेगळो घालपाक जाता. हांगा आयोजकाचें नांव घालपाक जाता, ताजो फोन नंबर, ताजी ईमेल, ताजी वेबसायट, तुमचो लोगो जो आसा आयोजकाचो तो घालपाचो. आयोजक एका परस चड असले जाल्यार तेयी बी घालपाक मेळटात. ओके, आनी तितलेंच न्हय, आयोजका बरोबर हांगा सह आयोजक आसतात एक फावट, कोऑर्गनायझर्स, तांचें हें हांगा वेगळे तरेचें आसा, तें तुमच्यांनी दिवपाक जाता. ताजे नंतर मागीर हें पळय फोट्यांचें दालन आसा. हांगा तुमच्यांनी फोटो घालपाक जातात. एकाचेर एक पळय प्लस सायन आसा, ती प्लस सायन घेवन तुमच्यांनी फोटो सगळ्यो येदोळ दाखयल्ले तशें करपाक जाता. इतलेंच न्हय, व्हिडिओ जर आसत जाल्यार ते व्हिडिओ घालपाक जातात. ती व्हिडिओची लिंक घालपाक जाता. आनी जर हाजी जर युट्यूबाची जर आसत जाल्यार ताजी थंबनेल सरळ दिसतली आनी ताजो माथाळो कितें आसा, कसलो व्हिडिओ तोय तुमच्यांनी घालपाक जाता. ओके, आतां हें सगळ्यांत चड इंट्रस्टींग. तो येतलो काय ना तें कळपा खातीर जें तुमकां हांवें तो दाखयल्लें, तो येतलो म्हणून सांगपाक वॉट्सॅपाचो पळय मोबायल नंबर आसा, तो मोबायल नंबर मी हांगा सरळ घालपाचो. ताची इतलेंच न्ही, समजा तुमच्या हातूंत भितर कसली फी आसली कितें जाल्यार ती फी वा कोणा कडल्यान डोनेशन घेवपाक जाय, कितली डोनेशन घालतले, तुमची UPI ID फक्त हांगा घालात. ती UPI ID घाली की त्या UPI ID वयल्यान थंय तुमी तें जेन्ना ओपन जातलें तातूंत भितर तुमकां तें वर्गणे खातीर म्हण आसतलें फॉर कॉन्ट्रिब्युशन, ताजेर फक्त क्लिक करपाचें. डायरेक्ट तुमची UPI IDचेर डायरेक्ट वतलें आनी थंयच्यान ते पे करपाक शकतात. आतां तो एमावंट जर तुवें फिक्स जर थारायिल्लो आसा कितें 2000 5000 जाल्यार तो पसून हांगा वर्गणे खातीर UPI रक्कम कितली ती घालपाक जाता. ही कॉन्ट्रिब्युशना खातीर पळय, ही कॉन्ट्रिब्युशनाचो जो आसा तो UPI ID तुमी ऑलरेडी जर घाल्ले आसत जाल्यार ताजेर मारात. हें पळय हांगा सरळ येतलें. गुगल पे आसा, फोन पे आसा, पेटीएम आसा, ह्यो 3 गजालींतल्यान तुमच्यांनी डायरेक्ट पेमेंट करपाक जाता. नाजाल्यार तुमी तुमची UPI ID घाल्लीच आसा, ती UPI ID जी आसा ती UPI ID मारपाची, ती कॉपी करपाची. ती कॉपी करपाक तुमकां हांगा दिल्ली आसा, ती कॉपी करपाची आनी डायरेक्ट तुमी तुमच्या UPI भितर वचपाचें. आतां हांगा फोन पेचेर जर आसत जाल्यार फोन पेचेर हें पळय डायरेक्ट हांगा फोन पे ओपन जातलें आनी हो पळय एमावंट, आनी तो एमावंट जो आसा तो एमावंट तुमी घालपाचो आनी धाडून दिवपाचो. समजा तुमकां चड डिटेल्स घेवपाक जाय जाल्यार गुगल फॉर्म तुमच्यांनी गुगल फॉर्माची लिव करता. जर तुमचें लायव्ह टॅलिकास्ट जावपाचो आसा प्रोग्राम जाल्यार ताजी लिंक हांगा घालपाक जाता. समजा तुमी कितें बूक रिलीज करता आनी कितें करतात आनी ताजे खातीर प्री बुकींग करपाचें आसा, प्री बुकींग केल्यार बूक बीक सवाय दितात जाल्यार ती प्री बुकिंगा खातीर खंयची तुमची लिंक आसा ती लिंक वा तो फोन नंबर तुमच्यांनी दिवपाक जाता. सोशल मिडियाचो कितें आसा तोय बी दिवपाक जाता. आनी ताजे शिवाय मागीर तुमचो हें वाचपाक जाय चड लोकांनी जाल्यार ताजे कीवर्ड्स कितें आसात ते कीवर्ड्सय घालपाक जाता. हें सगळें भरून जातकर आनी प्रत्येक खेपेक सेव करतकर हांगा तुमकां सबमीट इव्हेंट म्हणटा तें सबमीट इव्हेंट करपाक जाय. तो करपा खातीर हांगा ताजे पयलीं रेड टर्म्स एंड कंडिशन्स तें तुमकां क्लिक करचें पडटलें आनी तें क्लिक केलें
की मागीरच सबमीट जातलो इव्हेंट. ती कितें आसात कंडिशन्स ती सकयल घाल्ली आसात टर्म्स एंड कंडिशन्स तूं तुमच्यांनी वाचपाक जाता. कोणें कित्याचो गैरवापर करचो न्ही म्हणून केल्लो ह्यो तजवीजो. तर तें जालें की हो इव्हेंट सबमीट जालो. हो इव्हेंट सबमीट जालो की ताज्या नंतर आमचे कडेन हांगा मेल येतली. ती मेल आमची हांगा ही पळय अशे तरेची इव्हेंट एप्रुवल म्हणून मेल येता. ती मेल हांगा येता. ती मेल आयली की ताजे नंतर आमी वचून ती एप्रूव करतात. एप्रूव करतकर ताजे नंतर तो इव्हेंट जो आसा तो इव्हेंट एप्रूव जालो अशे तरेची ही मेल तुमकां येतली. आनी ती येतली ताजेर हांगा सकयल लिंक आसतली. ही लिंक अशी ओपन जातली आनी हाजेर तुमकां हो पोस्टर मेळटलो. ह्या पोस्टराचेर ह्यो डिटेल्स आसात त्यो तुमच्यांनी सरळ हातूंत भितर ज्यो तुमकां दाखयल्यो त्या पद्दतीन तुमच्यांनी सगळ्यो शेअर करपाक जाता. आतां हें तुमकां परत आनी एक गजाल आसा. हें सगळें करतकर समजा तुमकां एडीट करचेशें दिसलें की आनी थोड्यो डिटेल्स घालपाक जाय. सगळ्यो डिटेल्स पयलींच घालपाक मेळना, थोडी उरतात. सगळ्यो हातांत येतकर घालपाक जाय अशेंय बी ना. सो ह्यो जे आसात त्यो करपा खातीर एडीट करपा खातीर तुमी परत हांगा वचपाचें आनी इव्हेंट गोवाच्या सायडीक जें मनशाचें चित्र आसा ताजेर तुमी क्लिक करपाचें. क्लिक करतकर तुमकां हांगा माय इव्हेंट्स दिसतले. हे माय इव्हेंट्स जर तुमी मारले जायत जाल्यार तुमकां हांगा हे पळय हे सगळे अशे तरेचे इव्हेंट्स मेळटले तुमी केल्ले. तातूंत भितर हे पळय एडीट सेक्शन आसा. हें एडीट सेक्शन जर तुमी जर मारले जायत क्लिक केले जायत जाल्यार जी तुमी पळय बरयल्ली ती सगळी हांगा परत येतली. तातूंत भितर जे तुमच्यांनी चेंजीस करपाक जाय ते चेंजीस तुमी करपाक शकतात आनी ते अपडेट करपाक शकतात. ही बी गजाल तुमच्यांनी करपाक जाता. आनी हालींच आमचे एक बरे साहित्यीक भायर पडले दिनकर मुरकुंडे आनी ती हांगा ओपन केल्ली. थंय तांकां खूब बऱ्या पडलें कारण तें घर खंय पडटा तें खबर नाशिल्लें. तें डायरेक्शन दिलें. त्या डायरेक्शनाचेर सगळे लोक तें डायरेक्शन हांगा ओपन करून त्या प्रमाणे आयले. सो ह्यो गजाली जर तुमी मतींत दवरली जायत जाल्यार ताजे कितलेशेच फायदे जावपाक शकतात. अशे तरेच्यो सगळ्यो गजाली ह्यो ऑर्गनायजर्सां खातीरय बी आसात आनी त्याच बरोबर जे व्ह्युअर्स आसात त्या व्ह्युअर्सां भितरय तांचे खातीर आसात. आनी हें तुमच्यांनी शेअर करपाक जाता. हे इव्हेंट गोवा तुमी वापरचें, ऑर्गनायजर्सांनी अपडेट करपाचें. आमी फक्त एप्रूव करतले. नमस्कार. आमी ह्यो सगळ्यो ज्यो आसात त्यो सगळ्यो गजाली सद्याक आतां हे घडयेक मोफत दिल्ले आसात आनी त्यो तुमी ट्राय करून पळोवच्यो अशें तुमचे कडेन मागता. जय गोंय.